भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भे झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागताव. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 221 दिसाची 221 दिसाची भासोणी ह्या सकाळीच्या वेळार आमकां जणकल्यांक अशी म्हणटा मोगाचें देवाची उतरां बळवंत जाया. हो सोमारचो दीस देवच तुमच्या जिवितांत चलोन व्हरतालो. जावं फुरो तुमच्यान जायना, जावं फुरो तुमी कांगाल जाते आसात, जावं फुरो तुमी अस्कस जाल्यात, देव तुमच्या हाताक धरतालो. देव तुका ओकलतालो. तुझ्या समस्येंत एक दुसरी सुवात परिहाराची देव तुझ्या जिवितांत दाखयतालो. उतार आज अशें म्हणटा की जेरोमे चॅप्टर 1:19 ती सगळी तुझ्या विरुद्ध झुजताली पूण केदींच तुझे जैत उरची ना. पूण सदांच ती तुझे विरुद्ध झुजताली. आज म्हज्या मोगाचें देवसराची सकत विंगड विंगड रितीन तुझे जिवीत झुजो हर एक घडी तुझ्या भोंवतणी तो उसामोळ जाला जावं फुरो. आनी तुज्या जिवितान एक अस्कत काय खंय तावनी आयिल्ल्या बरी तुका भोगतास जावं फुरो. उतार म्हणटा जफानिया 3:17 पुता हांव तुजो देव तुज्या मोदें आसा. हांव तुजो देव तुज्या मोदें आसा. जैत दितालो झुजारी, जैत दितालो झुजारी झुजारी हांव तुजो देव जावन आसा. मोगाचें हर एक दीस देव आमकां म्हणटा आमच्या सलोणेच्या वेळार, आमच्या कश्टाच्या वेळार, आमच्या मोगाचें दुखयल्ल्या वेळार, निरासपण आमच्या जिवितान आयला, अस्कत आमच्या जिवितान आयला. उतार म्हणटा हांव तुज्या मोदें आसा. जैत दितालो झुजारी हांव जावन आसा. आयिल्ल्या कश्टाक, अनवराक, इराराक, बेसाराक, सलवणेचेर नदर लायनाका. ताच्या सगळ्याच्या वयर जैत वेल्ल्या तुज्या सोम्याचेर आज नदर लाय, नदर लाय. एकडे आमचे तळे तापया. दिव्या अर्गा त्या सर्गेच्या बापा, दिव्या स्तुती आराधन करीत बापा. बापा तुका आमी अर्गा दिता. आमच्या सलवणेच्या वेळार तूं आमच्या सांगात आसलें, आमच्या कश्टाच्या वेळार तूं आमच्या सांगात आसलें.
आमच्या इराऱ्याच्या अनवराच्या वळांनी तू आमच्या सांगत असले आणि म्हणले हर एक दिसा पुता हांव तुझ्या सांगत आसा तुझ्या मोदे आसा पुता हांव जैत दितलो झुसारी जैत दितलो झुसारी पुता भिया नाका भिया नाका भिया नाका हर एक घडी म्हज्या कानांत तीच उतरां तूं घालना जाय बापा त्या तुझ्या मोगाच्या उतरा खातीर ह्या सकाळच्या वेळा हांव तुका अर्घ दिता वाकणटा दिनवासता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें बापूरबाईचे उतार आज आमी घेवया आयझाया चॅप्टर 49 वर्स 16 म्हणटा की पळय हांवें तुजें नांव म्हज्या हाताच्या तळवाचेर हांवें बरयलां तुजें वणटी सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसा तुजें नांव आज जांफ्रो तूं खंयच्याय स्टॅपार पडले जांफ्रो पळय म्हज्या मोगाचें जेजूच्या कुशव्यान दोग जाण सोर आसले उजव्याक एकलो दाव्याक एकल्यान जेजूक निंदा केली इवन एकलो म्हणालो तूंच तुका बचाव कर आनी आमकांय बचाव कर आनी एकलो म्हणा लागलो की आमी तरी सोर पातकी आमी जिवितान आमी सूख केला जायते सूख केला सम्या तूं भाग्यवान तुवें कांय सूख करूंक नाय तूं भाग्यवान जावन आसा एक उतार ह्या सोनाच्या तोंडांतल्यान हे बरे उतार आयले ते जावन आसा सम्या तुवें कांय सूख करूंक नाय तूं भाग्यवान आमी पातकी हांव पातकी सडनली म्हज्या मोगाचेर पातक्यांक सोदून येयल्या जेजूचे काळीज एक मोवाळ्ळें आखरी तो सोर म्हणा लागलो की सायबा इल्लोसो तुज्या राजा म्हजो उडास कर ते जेजूचे काळीज उदार जेजूचे काळीज काकुतीचे बिरमोतीचे मोगाचे जेजू क्विकली म्हणा लागलो की आज तूं वैकुंठांत आसतलें आजच तूं वैकुंठांत आसतलोय कित्याक तुजेंय नांव म्हज्या हाताच्या तळटाचेर हांवें कांतयलां तूं भिया नाका पळय म्हज्या मोगाचें न्हू प्रद्वरां सांपडल्या त्या स्त्रियेक सगळ्यांनी हाडले जेजूच्या मुखार जेजूचेर गुन्यांव मारूंक आनी ह्या स्त्रियेक की जिवीश मारूंक जावं फ्रो जाल्यार जेजूची दयाळेची काकुतीची मोगाची दिश्ट त्या स्त्रियेचेर तो लायता जेजू आनी म्हणटा की कोणेय पाताक करुना पयलो फातर ह्या स्त्रियेचेर उडोवन पाताक करिनातलो कोण तरी ह्या जमतींत आसा वयस जाल्यार एकलो मात्र पाताक करिनातलो आसलो तो जावन आसा जेजू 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 सगळे म्हज्या मोग ते आसले फातर सकयल घालून आपल्या वाटेर ते फाटी गेले जेजू म्हणटा जेजू विचारूं ना कितल्या दादल्या सांगात तुवें पाता केले कोणा सांगात तुवें पाता केले खंयचें कितेंच विचारिना जेजू एकच म्हणटा आनी मुखार पाता करिनाका जे कितें जालां जावन गेलां जे कितें जिवितांत आयिल्ले ते जावन गेले कित्याक नांव तुजें म्हज्या हाताच्या तळटाचेर हांवें कांतयलां सदांच तुजी वणटी म्हज्या मुखार आसा आज जांफ्रो इतल्या लागून तुका फातरयचें म्हणून आयिल्ली हांव तुजो मोग करतलो धनी हांव तुजो मोग करतलो देव जावन आसा जे कितें येदो मातशें केलें सगळ्या बक्षिता आज एक निर्मळ काळीज हांव तुका रसून दिता एक नवो थीर आत्मो हांव तुजे भितर घालता साम चॅप्टर 51 वर्स 10 म्हणटा पळय म्हज्या मोगाचें न्हू परतून पळया 38 वर्सां ताळ्या देन कश्ट जाल्या व्यक्ती लेगीत कोणूच वचूना जांफ्रो कोणीय त्या उदकाला येवन पावूंक ना जांफ्रो कोणीय ताचें बरेंपण आशोवंक ना जांफ्रो कोणीय ताचें बरेंपण पळोवंक ना जांफ्रो तो बरो 38 वर्सां ह्या कश्टांत तो आसा म्हणली कोणाक की एक दया त्या व्यक्तीचेर येवना जांफ्रो जेजू पळया म्हज्या मोगाचेर त्या खातीर म्हणटा की पुता 38 वर्सां ताळ्या देगान आसय तुजें नांव म्हज्या हाताच्या तळट्याचेर हांवें कांतयलां तूं म्हज्या दोळ्याच्या दृश्टी मुखार मोगाचो आनी मोलादीक एक व्यक्ती जावन आसा 38 वर्सां तुजे कुमकेक कोण येवना जांफ्रो 38 वर्सां तुका सहाय करूंक कोण येवंक ना जांफ्रो 38 वर्सां तुका आदार दिवंक कोणूच येवना जांफ्रो जाल्यार सगळें म्हाका कळीत आसा आज हांव तुज्या समस्येंतल्यान पर्याय करता 38 वर्सां कितें जालां सगळें डिलीट कर सोड
38 वर्सां तुज्या जिवितांत करिनातले अजापा पळयनातले वर्ते अजाप आज तूं पळोवंक शकताय. आज तूं पळोवंक शकताय. जेजू म्हणटा घे तुज्या हातून चल तुज्या घरा आनी वेट करची गरज ना उदकाक. हांव आयला तुका जिवीत दिवच्या खातीर. मगाचे न्हू आज उतार म्हणटा की आमकां पळया जेरेमिया 1:5 हांव वयच्या गर्भांत तुका रसच्या आदी तुजी म्हाका वळख आसली. आमच्या जिवितांत अनवर आयला, कश्ट आयला, समस्या येते आसा, दुकां गळयते आसा आमी. हर एक समस्या एकच वाट जेजू. आमी जायते फावटी सांगला, जायते उसारला, आमकां कळीत आसा. आज दृढ बावरतान विश्वासान सोम्या सांगाता रावा, सोम्या सांगाता रावा. कित्याक तुजे आयिल्ले समस्ये आज वर्तेनी समस्या जैत व्हरतलो जेजू वरतो जावन आसा. तुज्या आदारा पावतलो जेजू वरतो जावन आसा. आज 38 वर्सां कश्ट जाताले व्यक्ती परतून उठोन चलोवन ताच्या हांतुळना समेत घरा फाटी धाडला वयस जाल्यार तुजे समस्ये ते जेजू व्हरते ही. आज ह्या सोमाराचे दिसा तुवें चलोवची वाट कश्टाची जाला त्या देवाक साध्य की एक चिंतून पळय. आज बावरतान दंडळ नाका. विश्वास तुज्या सुम्याचे दवर, भरोसो तुज्या सडवंदराचे दवर. आदार हर एक दिसा तो तुका दिता. त्या खातीर चंचल जायनाका. कित्याक हो संवसार तुका जाय तेवढे म्हणटा गे आनी कांय जायना. जायते तुजी मत म्हणटा गे कितले मागचे, कितले मागचे, कितले मागचे. जायते फावटी तुजी कूड अस्का जावन म्हणटा गे जालें मागून पुरो जालें, दिमिगांनी पुरो जालें. आसूं शांत बसया. आज आमची कूड म्हणटा जायते फावटी, आमची चिंता म्हणटा जायते फावटी तुज्या कुडीचो गुलाम जायनाका, तुज्या मोतीचो गुलाम जायनाका. तुज्या काळजाचे विश्वासपणाद्वारे त्या सडवंदार जेजू तो पळोवंक शकताय. तुज्या काळजाच्या खोलायेंतल्यान मागूंक सुरू कर. तुजो बावर्त दिसान दीस ते जेजू ते वाडोवन दी. तुज्या बावर्तान हर एक दिसा अद्भुत आनी आश्चर्य पळोवचो एक महान व्यक्ती आज तुवें जावंक जाय. कित्याक म्हणल्यार बावर्ताद्वारे आमी अद्भुता पळोवंक शकता. बावर्ताद्वारे जेजूच्या लागीं वचूंक शकता. बावर्ताद्वारे म्हज्या मोगाचेर ताची दैवीक सगत अनुभव करूंक शकता. बावर्ताद्वारे म्हज्या मोगाचेर ताचे मुखामळ पळोवंक शकता. ताची एक घडी आमचे दोळे धांपया. आज बावर्त सगळे म्हजो बावर्त वाडय. जायत नेगेटीव चिंता, पॉझिटीव चिंतास, पॉझिटीव चिंत इतली घडिता हांवें तुमच्या मुखार दवरली. त्याच जेजून केली घडिता. कित्याक नांव तुजें क्लॅरा जेजूच्या हाताचेर ताळटाचेर कांतयलां. नांव तुजें लुविसा जेजूच्या हाताचेर ताळटाचेर कांतयलां. जण एकल्यांची नांवां ताच्या हाताच्या तळटाचेर कांतयल्लीं आसा. भियानाकात. आज केदेय उडले अनवरां तुवें जिवितान भियानाकात. ह्या सगळ्याचे जैत व्हरतलो देव व्हरतो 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 जावन आसा. गायनात आमी देवा अर्घा दिवया. हांगाची 2 टेस्टमनी, एक लाईव्ह टेस्टमनी, दुसरी आनी टेस्टमनी आमी आयकुया. रक्षक जेजू तुका पळयतासा, तुका पळयतासा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका पळयतासा, तुका पळयतासा. कश्टांनी नश्टान सांप्रल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो. कश्टांनी नश्टान सांप्रल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो. शांतेच्या बंदरात आपल्या गोपान तुमकां तो आपयतासा.
रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या परवस सांडून रोडून बसच्या पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या परवस सांडून रोडून बसच्या विश्वास फांकून रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयतसा विश्वास फांकून रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयतसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा अर्जान तुका सगळ्या जेजू म्हाका 5 वर्सां पयले मस्त ब्लिडींग जातलें मागीर डॉक्टराक गेलें बायोप्सीन चलयत युट्रसाक कांय प्रॉब्लेम ना आनी युट्रस काडीचे ना जाल्यार तुका मरिना म्हणून एक दवरता तातूंत 5 वर्सांची गॅरंटी आसा म्हूण सांगलें आनी स्लोली तुका ब्लिडींग उकडें जाता म्हूण सांगलें डॉक्टरान तशें म्हणटाना 5 वर्सां उपरांत ते पट्ट्याक काडून वयता आसतना फूल म्हणजे 5 वर्सांचे 1.5 वर्सां पयले म्हणजे फूल ब्लिडींग कंप्लीट रावल्लें मागीर 5 वर्सां काडिल्ले उपरांत एक 4 दीस उपरांत पट्ट्या स्टार्ट जाले हांवें मागीर दिवान मार्सीचे मागणी सदां आयकताली हांवें दिवान मार्सीक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें थंय म्हाका वार्डाक वाड दिलें मागीर पट्ट्यान डॉक्टराक घेवन डॉक्टर म्हळें तुका पट्ट्याचें ब्लिडींग जाल्यार आनी पट्ट्या तुका 5 वर्साक पट्ट्या मागीर घालीचें पडटलें जालें म्हणून हांवें जेजू कडेन मागलें म्हजी ब्लिडींग जेजून गूण केलें त्या खातीर हांव देवाक अर्गां दिता अर्गां तुका समिया जेजू फकत तुका समिया जेजू अर्गां तुका समिया जेजू प्रेज दी लॉर्ड हांव म्हज्या भुरग्यांची सास दिवंक आशेता पयल्यान पयलें सास दिवंक घडाय केल्ल्याक देवा कडेन भुक्षणे मागता म्हज्या पुताक नीट पीजी एंट्रन्स एग्जामांत बरें रँक मेळोवंक आनी पीजी सीट मेळत आसलें तशेंच म्हज्या धुवेक कंपनींत हांव 3 वर्सां रावन इन्क्रिमेंट मेळोवंक जातलें देखून हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल्लें आनी मागोवंक सांगिल्लें तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडिल्लें हे दोनी म्हाका सर्वीस परान फावो केलें म्हज्या पुताक बऱ्या कॉलेजीन पीजी सीट मेळ्ळी धुवेक बऱ्यान बरें इन्क्रिमेंट मेळ्ळें अर्गां सर्वीस परा बापाक अर्गां जेजू क्रिस्ताक अर्गां पवित्र आत्म्याक थँक्यू ब्रदर प्रकाश एंड टीम गॉड ब्लेस यू ऑल थँक्यू 5 पासून आम्ही जाणीकडे उसारया आणि 2 टेस्टमनी ऐकूया जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1 वेळा काळापूर्वी शब्द असलो शब्द देवा सवे असलो शब्द देव जावन असलो वेळा काळापूर्वीच तो देवा सवे असलो सर्व वस्तू ताच्या मरिफात रसान जाल्यो आणि रसलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयलेली ना रसलेले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आणि तो जीवच मनशाक असो उजवाड जावन पावलो तो उजवाड काळोखान प्रकाशता ताका आटापोवंक काळोखान निमती जाले ना आणि शब्द मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियेलो आणि कृपेन आणि सतान भरलेली ताची महिमा आम्ही देखली महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली हांगा म्हणटागी उतार तो उजवाड काळोखान प्रकाशता आणि ताका आटापोवंक काळोखान आमती जाले ना प्रेज द लॉर्ड हांव मँगलोरतावन उलयतां म्हज्या भावाक एग्जामांत उणे मार्क्स मेळिल्ले देखून आमी ब्रदर प्रकाशाक मागूंक सांगिल्लें तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिले ते आमी कुटुंबा सांगता डेली सांगतले हांव आनी आमी ते पेपर रिकरेक्शनाक घाल्ले तातूंत ताका बरे मार्क्स मेळ्ळे देवान आमकां सुमार उपकारां केल्यांत देवाक जावं अर्गां आनी ओगळाप तशेंच
प्रदा प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं. तांचे खातीर सदांच मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव देवान आमच्या जिवितांत केल्ल्या अजापांची साक्ष दिवंक आशेतां. पयल्यान पयलें साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्याक देवा कडचें बक्षाणें मागतां. म्हजी पयली साक्ष म्हज्या घोवाच्या रायट हँडाच्या बोटाचेर कठीण दूख आसली. ह्या वेळार ताणें दोगां डॉक्टरां कडेन दाखयल्लें. तांणी ताका सर्जरी करचें म्हणलें. तो टिचींग जॉबांत आशिल्ले वरवीं तो सर्जरीक वचूंक ना. ह्या वेळार ताच्या भयणीतावन होमिओपॅथीक वखदाचें एडवायस मेळ्ळें. सांगातास हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडून वर्ड ऑफ गॉड कान गेलें. ते सदांच आमी सांजेच्या मागण्या वेळार सांगतल्या. 3 months भितर ताच्या बोटाची दूख कंप्लीट सामा जाली आनी आतां तो बरो आसा. जावं धन्या देवाक अर्गां आनी होगळाप. तशेंच म्हजें एक पर्सनल प्रॉब्लेम आसले तेंय बऱ्यान सॉल्व जालें. सांगातास हांवें म्हज्या सुन्यांक एक बरें काम मेळच्या खातीर पिटिशन घाल्लें आनी आतां ताका एक बरें काम पावो जालां. म्हज्या कुटुंबांत ह्या मागण्याद्वारी मस्त उपकार पावो जाल्यात. ह्या सर उपकारां खातीर हांव धन्या देवाक अर्गां दितां. प्रेज यू जीसस. थँक यू जीसस. लव यू जीसस. हालेलुया. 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 मोगाचेनो इकडे आमचे दोळे धांपया. तुझे समस्या देवा कळीत आसा. तुझे कष्ट देवा कळीत आसा. तुझी अस्कतकाय देवा कळीत आसा. तुझे उण्यापोणीय देवा कळीत आसा. जावं खंय खंय सांपडले थोडे सवयन कश्ट ते आसय तेय त्या सोम्याक कळीत आसा. तेय त्या सोम्याक कळीत आसा. ते नाताला एक म्हणा लागलो की आंजाराची रुखां म्हण आसता आसतना तुजी म्हाका वळख आसली. त्या खातीर कांयच देवाच्या दोळ्यां आमकां लिपल्लें ना. सगळें ताका कळीत आसा. एकडी तुजें काळीज तुज्या सुमयांक दी. तुजी जिवीत तुज्या सुमयांक दी आनी म्हण सुमया तुका कळीत आसा. सुमया आज कितें करूंक वें तें आसा हें सगळें तुका कळीत आसा. कोणाच्या विरुद्ध फोर्साक सांगूंक वें तें आसा गी. आज कोणाचेर केस घालूंक वें तें आसा गी. कोर्टांत उबें करूंक वें तें आसा गी. आज कोणाचे विरुद्ध नाका जाल्लें मांडणी करूंक वें तें आसा गी. हें सगळें तुका कळीत आसा. बदल म्हजी जिवीत सुमया. सदांच हेरांचें बरें चिंतूंक हेरां खातीर मागूंक आज म्हाका कृपा लाभय. एकडी मागया आमची गरजो ह्या सकाळच्या वेळार सुमयेच्या समर्पण दिवया. मोगाळा जेजू आज मागता हांव सुमया कॅन्सरान वळवळटल्या खातीर. आज कोणाच्या घरा फंक्शन आसा. आज ती कश्टान आसा. झगडे झूज थंय चालू आसा. ते फंक्शन पाड जायचें म्हणून देवसरां खंयची कुतांत्रां घाला. जेजू ह्या सगळ्या वायटाचो निवार जेजू. तूं सदांच्या मदें राव. कानाशरान भरती करून दिल्ले आज भरती करून दिल्ल्या बरी आज आमच्याय जिवितांत हे वर्ती सकत तूं देवय तांचे उण्यापण तूं भरती करून दी जेजू. जेजू आज कोणी हॉस्पिटलांत वता ब्लड टेस्ट करूंक कोणी कामाचे इंटरव्यू घेता आसा जावं फुडें काम सोदण्याचेर आसा विजा ना असले सगळे समस्या दिसान दीस आमचे जैत व्हरते आसा. सोम्या तुज्या भुरग्यांचेर आज नदर लाय. काकूत कर सगळ्या समस्येतान कश्टातान इरायतान बेसरतान अस्कतकायतान आमकां सुटका लाभय. तुज्या दैवीक शक्तीन आमकां भर म्हणून आमी तुज्या लागीं परत मागता. आमेन. मोगाचें न्हू विशेष एक अनाउन्समेंट आज हांव करना आसा. शुक्रार शनिवार आयतार आमची रेसिडेन्स रिट्रीट आसा. इन्नर हिलींग डेलिव्हरन्स मागणें कोणाक वेळ आसा ह्या इन्नर हिलींग एजंट बघता वेगीचे वेगी तुमची नांवां दाखल करा. कित्याक वर्ते सुटकेचे मागणें जावन आसा. त्या खातीर आमकां इन्नर हिलींग डेलिव्हरन्स रिट्रीट म्हणजे भारी अप्रूव ह्या फुडें आमी थारायिल्लें आसा. वेळ आसता येया कुटुंबां सांगाता ह्या इवन कोणा वेळ आसा येवन सोमेची दैवीक सकत आमी अनुभव करया. मोकळे अनाउन्समेंटींग टीम करतले. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे आज 20 नोव्हेंबर सोमारा युकेंत सेंट एन्सलेम्स चर्च द ग्रीन साउथ हॉल ह्या सुवातेर सांजेर 6 वरांतावन 8 वरां पर्यंत रितीर आसतले. तशेंच 21 नोव्हेंबर मंगळारा विशेष मागणे आनी आराधन सगळ्या भुरग्यांक आनी तरणाट्यां खातीर आसतले. हे आसतले युकेंत द 5 प्रेशियस वुंड्स कॅथलीक चर्च ब्रेंटफील्ड रोड लंडन सांजेर 6 वरांतावन 8 वरां पर्यंत.
तसेच 26 नोव्हेंबर 24 नोव्हेंबर फ्रायडे शुक्राराचो दीस जावन आसा एक दिसाचे ओपन कन्व्हेन्शन डिवायन रिट्रीट सेंटर नुएम गोवा ह्या सुवातेर दोनपार 2 वरां सांजेर 7 वरां पर्यंत पिडेस्तांक आनी गरजेवंतांक विशेष मागणे आनी आराधन आसतले. ह्या एका दिसाचे रितीरेक आनी सौम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तसेच एक विशेष रितीन आमचे 3 दिसाचे स्पेशल इनर हिलिंग रेसिडेन्शियल रिट्रीट विनालया अंधेरी ह्या सुवातेर आसतले. विशेष रितीन 3 दिसाचे आराधन 3 दीस मिसाचे बलिदान कुमसार आनी कावन्सिलींग ह्या सुवातेर आसतले. थोडींच नांवां उरल्यात. वेगीच्या वेगी तुमचे नांवां ह्या नंबराचेर दाखल करा. ह्या 3 दीस तुमच्या कुटुंबा सांगाता देवाच्या उतराचो अनुभव करया. आमची आत्मीक पेकोवणी आमी अनुभव करया. सांगा एकामेका. परत आमी सांगता थोडींच नांवां उरल्यात. वेगीच्या वेगी ह्या नंबरार तुमचे नांवां दाखल करा. ह्या सगळ्या मांडवळ्या खातीर आमी मागया. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकोवया. Praise the Lord. My name is Xavier and currently I'm on the ship. Past few days I had a very bad knee pain and I was not able to walk properly, so I contacted Brother Prakash and he gave me word of God which I repeated every day, and now my knee pain is gone and I'm able to walk and I'm back to work. And I want to thank you God for healing me. Thank you Jesus. Praise you Jesus. मंगळूरतान उलयता. धन्य देवाक आमच्या कुटुंबाच्या जिवितांत केल्ल्या सर बेसावांची साक्ष दिवंक आशेता. 20 वर्साच्या म्हज्या दुवेक पोटदूख आनी एसिडिटीचे प्रॉब्लेम आशिल्ले. ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिल्ले ते आमी सदां न्हीद म्हणून आशिल्ले हांव आनी तें आतां बरें जालां. आनी म्हाका दोंपरा दूख आनी म्हाका पेंकाट दूख आशिल्ले. ह्या मागण्या वरवीं गूण जाला. आमी केदाळे सकाळीं दनपारां सांजेची मागणी केदाळे आयकून आसता. आमच्या जिवितांत साबार उपकार फावो केल्ल्या धन्य देवाक अर्गां पाठयता. सर लोकां खातीर आनी दीस रात मागच्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाक आनी तांच्या सगळ्या कुटुंबादारांच्या की सर बरें मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. म्हजें नांव जेनिलिया उडपीतां उलयतां. म्हाका म्हाका शिकोवंक मस्त कश्ट जावन आसलें. हांवें ब्रदर प्रकाशा पिटिशन घालें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव आनी म्हज्या कुटुंबा सांदाऱ्यांनी ते वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करना आसली. हांवें एग्जाम बरें तरान बरयली आनी म्हाका फूल मार्क्स आयले. हांव तज्ञ देवाक अर्गां म्हणटा. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजें नांव प्रवीण. हांव पयलें मस्कत वावर करनासलो आनी म्हजी फॅमिली UK मूव जाल्यान म्हाका चेडके सांगता UK मूव जावंक आसलें. तशें हांवें कंपनी रिजायन दिलें आनी मस्त टायम वेट केल्या मागीर म्हाका रिलीव आनी म्हजी फायनल सेटलमेंट म्हाका करूंक तांणी रेडी नासली. सो हांवें फायनली कंपनीच्या वयर केस घालून हांव गांवांक आयलो आनी हांव कंटिन्यू प्रेयर करनासलो. पिटिशन घाल्लें आनी देवाचें वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपीट करनाच आसलो. सुमार 1 वर्सा मागीर ऑर्डर आयलें की कंपनीन म्हाका पुरो सेटलमेंट करूंक. तशें म्हाका कंपनीन सेटलमेंट क्लियर केलें. तशेंच हांव काल जाता हांव अर्गां दिता आनी आमच्या पासून मागयलें सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांगा UK आयल्या मागीर हांवें साक्ष दिल्ली. एक वर्सा मागीर म्हाका एक जॉब सेट जालें, एक परमनंट जॉब. बट जॉयन जावन 1 म्हयन्यान आमकां सांगलें की कंपनीक 104 जाणांक काडी जे म्हूण. तशें आमची जॉब रिस्केर आसलें. सो त्या टायमार हांव मस्त म्हजें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूनच आसलो आनी फायनली म्हजें जॉब सेव जालां. आमकां काडूं ना. तशें हांव तें व्हडलें वाजाप केल्या खातीर धन्य देवाक अर्गां आनी होगला साक्ष दिवंक केल्या खातीर हांव पश्चाताप पावतां. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया हालेलुया.